In the Tar River has raised alarming health concerns among residents of Mapsa and nearby areas. Untreated sewage and garbage dumping have led to foul odor and visible contamination. Locals are demanding urgent action from authorities to clean and restore the river. आयज आसा कुचेले आमची फामास झर कुचेले वाठारान आमची झर थंय आसा आनी आमी बारंबार व्हिडिओ काडीत आसा की ह्या कुचेली झरीचेर लक्ष घालून ही साफ करून घेवची म्हणून आमी ना म्हटल्यार म्हाजे 10 ते 15 व्हिडिओ जाले. हांव सदांच सांगत सांगलेलो की WRD मिनिस्टर सुभाष बाब शिरोडकर पळयता जाल्यार पळयात हे कशे कितके घाण जाल्लेले आसा. वयले स्क्रॅपाचे उदीक, परत गटाराचे उदीक आनी कसले सेफ्टिकाचे उदीक ह्या स्प्रिंगीन व्हांवून येता. हे सगळे हे घाण पळयात तुमी. गार्बेज थर्माकोल आसा तितून, प्लास्टीकच्या बाटल्यो आसा, बियरीचे बाटल्यो आसा तितून आनी हांगा हे भुरगे न्हातात. आतां भुरगे न्हातात हांगा रोगराई पसरूं शकता, कितें जावं शकता, हेल्थाक तेंच्या त्रास जावं शकता. आतां गवळी लोक येयल्लेले म्हशी घेवन येयल्लेले आसा, त्या म्हशी न्हातात थंय आनी आमची जी बायलां कपडा धुवपाक येता ती कपडा धुवपाक येतात हांगा ती पासून येयल्लेली आसा आनी ती कपडा धुतात हे घाणीच्या पाण्यान. आनी आमी हितून गणपती आमचो विसर्जन करता. परत आमची सरस्वती माता जी देव देवी आसा ती हितून आमी विसर्जन करता. आनी भारतीय जनता पार्टीचे सरकार म्हणटा कितें हे हिंदुत्वाचे सरकार म्हणून सांगता. हिंदुत्वाचे सरकार आसा जाल्यार आमचो देव गणपती हितून आमी विसर्जन करता ह्या उदकान. आनी हिंदुत्वाचे सरकार हिंदुत्वाच्या नांवाचेर तुमी निवडून येतात. राम राज्य हाडणारे सरकार हे पळयात हे ही घाण सगळी असले आमी उदकान आमी आमचे देवता आहा ते हितून विसर्जन करता आमी. आनी ते न्हातात ते पळयात न्हातात तितून थर्माकोल प्लास्टीक गार्बेज सगळे ब्लॉकेज जाला. हांव WRD मिनिस्टरा कडेन मागता बाब सुभाष शिरोडकर जर तुमी पळयतात न्हू हो व्हिडिओ हेजेर लक्ष घालात. प्रोविजन करून गेले जाल्यार सगळे जातात. कावन्सिलर पासून हा तेंच्यांनी लक्ष घालून करूं येता. हे अजून मेरेन कोण हेजेर झरीचेर उलयना. गणपती जेन्ना विसर्जन करता पळय तेच्या आदल्या दिसा JCB घालता एक दीस आनी JCB घालून ते काडून घेतात. तशें करपाचें न्हू. परमनंट सोल्युशन दियात.